गोंय आनी महाराष्ट्रामदी रेवेच्या विशयावेल्यान वाद सुरू आशिल्लो। गोंयासावन महाराष्ट्रात आनी महाराष्ट्रासावन गोंयांत येरादारी बंद आशिल्ली। देखून महाराष्ट्राचे आदले खासदार निलेश राणे आनी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर हांणी मुख्यमंत्र्यांची भेट घेतली। भेट घेतल्या उपरांत पयली सारखे रेवेची येरादारी 5 जानेवारीसावन सुरू जातली अशें आमदार जीत आरोलकर हांणी सांगलें। आमचे वाडये थंय वयता ते आडयताले तेंचे कडेन तेंचे एसोसिएशना मदल्या दोनूय झगडे आसले, गोंयचे आनी तेंचे एसोसिएशन। तांकां सांगलें की रिजॉल्व करून ऑफिशियली पास गव्हर्मेंट इश्यू करता ते पास काडपाक जाय। तेंचो ऑफिशियल कितें इश्यू आसा तो तेंच्यांनी सेटल करपाचो। पण डीएमसीच्यान ऑफिशियल पास घेतलेले तेंच्यो आनी आमच्यो दोनूय गाडयो सोडे वयतले, जेणे करून कन्स्ट्रक्शन जे सुरू आहा ताका बरे रेटीत रेंव मेळपाक जाय। ना जाल्यार कितें जाल्लें तांकां सँडूय मेळनासली आनी रेट अननेसेसरी हायक जाल्ले। ते हेन्सफोर्थ दोनूय एसोसिएशन म्हणजे गोंयांतले ट्रक आनी तेंचे ट्रक जे कितें चलता पयलीं ते स्मूथली चलतले। मागच्या दीड महिन्यापासून वाळू संदर्भात काही कारणांमुळे काही प्रॉब्लेम झाले होते। दोन्ही बाजूला महाराष्ट्र राज्य आणि गोवा राज्यातून काही कोणाच्या बोलण्यावरून किंवा काही गैरसमजुतीतून हे प्रॉब्लेम झाले होते। हे आता सन्माननीय गोव्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत साहेबांनी ह्याच्यामध्ये बसून दोन्ही बाजूचा विषय समजून घेतला आणि समजून घेतल्यानंतर आमच्या दोन्ही संघटना आता काम होईल, परत सुरू होणार या मार्गाने आता दोघांची समजूत सन्माननीय सीएम साहेबांनी घातलेली आहे। दोन्ही बाजू कन्व्हिन्स झालेत की आपल्याला आता हे काम जसं पूर्वपदावर सुरू होतं तसं आपल्याला परत सुरू करावं लागेल आणि त्या अनुषंगाने आता दोन्ही असोसिएशन काम सुरू करण्याच्या मार्गावर आता निर्णय आलेला आहे। ह्याच्यासाठीच आजची मीटिंग होती। सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत रेंव हायकोर्टान बंद केल्या आनी रेंव म्हणटा ती आता तुमकां खबर आसा गोंयांत सगळे डेव्हलपमेंट कन्स्ट्रक्शन बीन चालू आहात आनी रेंव ही व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ती बंद जाल्ली। सो आमी सगळे महाराष्ट्रांतल्यान हाडटाले। आता महाराष्ट्रांतल्यान तेंचे स्थानीक जे आहात थंयसर तेंचोय ट्रान्सपोर्टेशन आसलो आनी आमचोय आसलो। आता खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग जालें आनी रेवेचो इश्यू आहा तो थंय तरी तेंच्यांनी त्या सायडीन गोंयकारांक बंद केल्ले आनी आमी हांगासर तेंकां बंद केल्लें महाराष्ट्रांतल्यान। सो खंय तरी मिसअंडरस्टँडींग ही जाल्ली, ताका लागून आयज आमचे निलेश राणे जी हांगासर येयले तेंच्या काल हांवें तांकां फोन केलो की असो प्रॉब्लम आयज सॉल्व करुया म्हणून। तेंच्यांनी डेफिनेटली इमिजिएटली म्हाका सांगलें की येस आयज कशा भशेन बसया आनी प्रॉब्लम इश्यू सॉल्व करया। तशेंच मागीर हांवें आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक फोन केलो, त्यांनी म्हटलें सगळे बसया आनी क्लियर करया सगळो इश्यू। सो त्या प्रमाणे आयज हांगासर येयले आनी म्हाका दिसता ही मिटींग फ्रुटफूल जाल्या।